सारखी आल्ल्या लिमटाच्या ही उरल्या आवय खूप वस्तू झाली आता महाग झाले आता 5 आणि 4 वाजता आता म्हणल्यार आधी त्या आधी ते राखडी हे व्हडे आता मोडून आम्ही फोडून पत्ते ने बांधलेले 15 झाले न्हू माहिती आता 15 झाले आता बांधल्यात आज मरे आहलो तो 15-16 वर्सांचो आहलो आनी बरें मानायचे आमी 40 आनी 9 जाण पार्टनरशीप कितें आनी हेर आनी दुसरे आनीक मानाय आहले 10-20 जाण ते आहले ते हेल्पर पयलींच पळय ती राबण कोत्ता दिवं तेन्ना आमचे कडेन कांय ना 5 जाण एकठांय जाता गेले भाटकाराचें आमकां हेल्प जाय तेजें दुडवांचें कुत्र्यांचें हेल्प कोता म्हणटा कितले जाय 10,000 जाय ताका फकत तुवें दूड म्हाका दिलें म्हणून ताका व्हडलें नुस्तें घेवन चल्लें रातचें जाल्यार नुस्तें खूब आमची व्हडली खोप आहा वयर सगळे एकठांय थंय जाताले आमी जेवन भावयताले रातचे न्हिदताले वता थंयच वयर कितें आनी सकाळीं म्हणलें म्हणजे इतली मागीर वयर येताले च्या घेवन वयताले वयर आमकां नुस्तें येयलें लावलें लोटलें आपूण मारलें चड करून आमकां म्हापशांनी पावना ती 3-4 पावना तें आतां काडटा मिठाय घालता घरांत सोट्यान मीठ घेवन वयता पांचल्यो व्हरता तेचेर धाकूंक व्हरता नाजाल्यार उण्यातान पडलें म्हणटा बरें जायना आनी गचेंय पळोवंक जाय गोवातून सदांच वशींच पोरसोळीत उरचे दोंगर माळांनी बोललेले गोंये काबरून कोणाक ना दिवचे गोंयकाराक केन्ना उठ्ठलो ना तर वचोच न्हिदोन उठ्ठलो गोंयकाराक केन्ना उठ्ठलो आर्याचे एको तोंडार मेते जावपा न्हू हे आमकां मोरी सोलता ते भाशेन सोलतले तू कितना खायला रे कोई तू दान खायले हात घेवपाक कोई तू बास जाय तेदो एदीशी दांती हार्या हाव तुला सोदू बोल मरे कोणा मोठू हार्याचे
फिशिंग कम्युनिटी गुड फिशिंग कम्युनिटी आमकां कितें म्हणू आमी हारयेत आमी हारयेत कोणाक थोड्या राग येता मागीर ती आमकां कितें म्हणून आमी हारयात दुसरी जाता आतां कितें भुरगीं शिकल्या आनी हें जाल्या तें जाल्या म्हणून तें आमी आमचें पळोवंक जाय पयलीं आमी ती हाडली पळय ती पूण म्हाजो पाय जायते फावटी म्हणून कितें जालें भुरग्यांक तुमकां म्हळ्यार दोन्न नाका आपूण मोतां तो पुरो म्हणून आनी तें जावंक जायना बाय दर्या तुका पोसोंक जावो जायते लाटी हाजेच्यो दर्याच्यो तुका वोंकोंक येता आनी कितें जाता आनी मागीर आख्खी रात जॅम सोसूंक जाय गडे आनी आमच्या भुरग्यां कडेन जावपा जायना आतांचे भुरग्याक हार्ड काम करपाचें मनीस जाल्यार आतां म्हाजे 3 जाण आहा यो म्हणटा सगळें खबर ते 2 जाण ते नकोच येचें काम कितें आनी कितें नको तें म्हाजो एकलो तो व्हडलो आहा तो दुबय आहा पळय बार तो एकलो कुकाचें काम करता दुसरो तो केमान हांगा आहा भुरगे उलयताले पयले वयता आतां नाका म्हणटा जाता आतां वचना सातांक वयर आहा 2 सगळें सारकी 2 वर्सांनी बोन आहा आतां पांय मरोन 1 वर्स गेलेलें तें आतां बाबा आतां कर हें करिना एकलो जाता एकल्या कोणें जायना न्हू कामां हे कितें रे कितें तें हांगा घालया हांगा हो हां हो मारलो रे डाब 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 केले म्हणून आवाज येता जे नुस्त्याक कोवता कितें हें डिस्टर्बन आहा नुस्तें फाटी सोदता हांगा आहा जाल्यार समजें जाग तोपता मागीर तें जाग फाडलें म्हणून मागीर आमचें न्हू तें हे भाशेन सिग्नल आतां कळलें ताणें ती ताल्ल्यो बांगडो आहा म्हणून कांय ना म्हाका जावन त्या जाग्यार रोयतलो थिंगासर कितें तरी आहा जाल्यार पळयतलो तेणें सांगलां न्हू मागीर म्हाजे एक्सपिरियन्स आयज कांयच ना कॅच आयज लॉस हे लॉस खूब पाट जाता गादी नुस्तें बंपर हाडलें फूल तूं वच नुस्तें हाड आतां कितें जाता हांगा नुस्तें आयज जालें फाल्यां वास्को जाता परवां आरांबोल वागातोर तो जे पळय वडेकार खंय आसता एकामेकाक फोन मारता आयज म्हाका ना फाल्यां तेका मारता सकाळीं मिसा वयता चली म्हापसा कितें दिता मागीर 100 रुपया 200-150 घरा वचून कितें करूं ना वचना काय म्हणटा म्हाजो चेडे दोगूय मागीर कित्याक वयता तूं काजार करूं कोण आहा तुका पयशे जाय तुका धाडटा तो चेडो म्हाजो निमाणें ना तो व्हडली व्हड आहा आनी तेजी जेजुयता आपणाचे भशेन घाला कितें द्याक जाय जाल्यार आमकां मेवता व्हडलें आसा मिस्तें आमच्या इगोर्जेन कोत्तेल्या आयतें जेवण मायण घालूंक जाय 4 लाख तर जाय तोहलें घालूंक ते खूब जाता माटोव घालूंक जाय इगोर्जेदार मागीर तें म्हाका आतां मागीर दीस पीस आहा खूब तुज्या जावं पासना रावता म्हणलें मागीर हांव वयचें ना
आतां पळय नुस्तें हाडलां आमी हांगा वचोन महाराष्ट्रा अण्णोणा काडलां बागान सोटी अण्णोणा गेला अण्णोणा सोटी मागीर मोज्जे गेला वागातोर गेला मागीर मोज्जे त्या फुडें आश्यां गेला मागीर मांद्र्यां मागीर हे कसा आरंबोल हांगा हांवें इतल्या उदकान चलतालें पेडवो म्हणो नाकाय बांगडो म्हणो नाकाय माणकी म्हणो नाकाय मुड्डोश्यो लेफो सुंगटां दर्या व्हडली तो जाणटो सांगता माशेरीन म्हणटा पळय तेजे कोण तेको सांगता आनी वॅल्यू नासलो नुस्तें कोणाक नाका आनी मोत्तालें नुस्तें चड आतां नुस्तें आहा आतां ते आतां 5-6 हजार येतले ते एका पांड्याची सो वर्सां जालीं बिचूच ना माती वयता आमकां व्हडीं जरे करूंक आमकां आतां रिवरान हाडून हांगासर हें करता आनी कितें जाता पावसान आतां 2-3 वर्सां जालीं हें आमकां म्हणटा ते माती पडत न्हय आयज हांव न्हू थोडी आहा पळय ती आमकां जाळ उडोवपाकूय मेळना हांगासर आमी ते फाटल्यान थिजर उडयता बीच सगळे गेले ये बाय ये ऑल गोईंग सन इज गोईंग जाले 5 दिसांची गजाल कर्नाटकाचे बोटी येयल्या अरावंड मोर दॅन 100 मालपे फ्रॉम मालपे आनी ते कितें 2 बोटी बांदता आनी ओडून वता ताका बुल फिशींग म्हणटा ताका सगळे पासांचे नुस्तें येता सगळे हांगा दर्यान आहा तितल्या पासांचे नुस्तें येता आनी सारकें तिचोर एक बोट जाल्यार हांगा एक बोटी सारकें 2-2 बोटी बांदून ओडून वता ते जाव घालताले आमच्याच भुरग्यांनी सांगलें भायर राव म्हणून तांकां भायर राव म्हणून ते येयले आनी हें केलें आनी त्या भुरग्याक मारलो त्या मानायक मारले मारीन पुलीस दे केम आवट and they brought one boat inside. आता आमी जाळ घातले न्हू आमचे दुसरे माळ आहा ते बारीक नुस्त्याचे जाळ घातले ते आतां कितें जाळ घालून येता आनी ते आयकना अशें भायर राव म्हणल्यार ते भायर रावना आतां आमचे लायटी आसता अशी ते भायर सारकें जायले येता आनी जाळ पिल्ले म्हणून ते कितें जाता चल्ले तेच ओडून घेवन जा आमचे ते तर हे येवन हें केलें जाल्यार आमकां न्ही फुडें आनीक 2 वर्सांनी नुस्तें मेळपाचें ना आनीक नुस्तें जावचें ना कित्याक बारीक सुंगटां बारीक बांगडो धरून सगळें तितून भितर मोठें व्हडलें सगळे पासांचें एक बोट हाडलेली तातूंत आमी पळयलां सगळे पासांचें नुस्तें आहलें आमी पळय धाकट्या व्हड्यांनी मारता नुस्तें तें आमी कांय न्हू हें बोटीन पळय मारता तें नुस्तें तें ओवरलोड तें चड ओवर फिशींग बेसांव घालून एक व्हड दोरयान सोडून जायते आमी गोंयकार जोडटा वयल्या न्हूद देवाक म्हणून नुस्तें पावना ते दोरयाक शिराप सोडटा दोरयाक केन्ना म्हणूंक पावना दोरया आमच्यान ओडून काडटा गेश्टा बुडत तर मागीर माय पायता तो आनी दुकानी रोडटा मागीर तें कितें जालें भायर लायन उक्ती जाली न्हू तुजो बाग आहा भायर आनी हांव वग्यान आहा बाग जोड जाता बरी तो कितें करता ते बाग उखलता तांचे कितें 10 जाणवणे जाले आनीक 10 जाणवणे 20 जाणवणे जाले तें बिजनेस चलो नालें दिसलो लोक जावं तेका पयलो बाय तो काजार जावच्या आदी काजार जावच्या आदी काजार जावन मागीर फक्त बारीन गेलो मागीर आनीक वचोंक ना हें वयता बेश्टे हें कालचे बाय गेलो वयता खंय राफडेशन बाता खंय वयता आनीक दोन्नो ना दोन्नो करूंक ना आनी
घोड्यात पयलो वयतालो न्हू तें जालें कपाल न्हू घालून येलें आमकां तेन्ना कांय नासलें न्हू तेन्ना इतकें नासलें जेवण जाय नासलें तेन्ना सोडून गेले आमी ते आमी भायर वचून मागीर मातशें वयर सरले एक गांवां गेले हें घर बांदलें ओके भुरग्यांक शिकयलें 20 वर्सां काम केलें परतें मागीर गोंयांत येयलें 15 वर्सां जालीं येयल्यार गोंयांत तें काम ना कांय ना शेकार फ्री हांव पयलीं आसतालो 3 वर्सां काम केलां आनी मागीर परतो 1 वर्स गोंयांत रावन हांव आबुधाबी गेलो ती हांव शॅरेटन हॉटेलांत काम करतालो मागीर तें सोडून हांव इंटरकॉन्टिनेंटलान गेलो ती म्हाका एम्प्लॉयर ऑफ द मंथ 2 फावटी मेळ्ळो आनी फुटबॉल खेळटालो गेमींगान तिथं हांव तें बरें करतालें सॅलरी मातशी लो आसली ताका लागून हांवें सोडलें हांगा रावलें चिंतलें हांव तें सेम जाता तें हांगाच बरें फॅमिली बा सगळीं हांगाच म्हणल्यार बरें टेंशन ना कांय ना कांय ना आतां बरो आहा भुरगे बा आहा भुरगे फुडें आहा ते ताका पयलींच न्हू धाकटुले आसतना सोडून मारतालो इस्कोलाक वचना काय म्हणटालो घरा हाडटालो काड हांगाचें बायल म्हाजी न्हेसयताली न्हू ते आमकां नाका हांव जाणा न्हू म्हाका कळलें न्ही कित्याक कळलें न्ही आमकां वेल्यू ना म्हणून नुस्तेकारांक वेल्यू ना आमकां आतां कोलसां घालना म्हणून वेल्यू हे चेड्डी घातले म्हणून वेल्यू आहा पयले उपास म्हाका चड न्हेसोंक नासलें कांय नासलें माडाक पयला जाल्यार बाणकारान मुनकारान वचून सांगलें तो माडाक पयतालो म्हणून तांदूळ कोणाक जाय तेन्ना दीस चड वायट येयले म्हाजी मागीर सोरो बा पिवन आतां बंद केला आनी सोरो आतां म्हाजे कडेन 5-7 आहा फायबर बरें आहा मागीर मान आहा 20-30 जाण मान आहा बरें जेवन आहा बरें आहा हांव जाणालो एकदां तेंपार एक जातलें म्हाजें सारकें म्हणून आधी तुका मायच माय जालो म्हणटच आनी तुका राफडी मागीर मातसो दर्या व्हडलो जालो म्हणून आनी वचून आसलें 3 म्हयन्या पासून आतां 8 तारखेर मारताली पळय राफूण आदी सायबिणीचे फेस्त बाजान मीस बाय करून मारताली आतां जुनान जाल्यार जुनान मातसो दर्या बरो जालो आहा नको ना चल्ले ते मागीर हाडटा नुस्तें पळय ना बांगड्याच्या पोटान पळय गाबोय आसता ती केद्दी म्हणटी ती वोंकल्यो म्हणटच ते आनी बांगडे जल्मताले न्हू आदी आतां ते बांगडे हे जावच्या आदीं ते मारून काडटा ते 3 म्हयने ताका सूख आसलें नुस्त्याकूय जाल्यार आतां चालूच मारून दवरलो आनी आमकां जाय न्हू नुस्तें नाल्यार बोवाडटा लोकांची थोडे म्हणटा कितें बांगडे पावसान येता तांतयां घालूंक आनी सुंगटां येता तांतयां घालूंक आतां तूं नुस्त्याक पयशे आख्खें वरस भरत गाबूय आसता आमकां 9.9 मिशीन लावन फायबरांक आमच्या कॅन्युआक आमच्यान वचूं येता गव्हर्मेंटाचें आमकां ट्रॉलर बोन आसता पळय तेन्ना आमकां सॉलीड रेट म्हणजे गूड रेट मेळटा सारकी म्हणल्यार तेन्ना दर्यान वचपाक भिरांतूय आमकां आमचो रिस्क घेवन आमी वयता कितें शिमा म्हणून तो फ्रेंड म्हाजो तो एक शिमा म्हणून तो गुंडापा एक फ्रेंड म्हाजो तो ते कितें जालें व्हडलें तुफान जालें आमी हांगा आसलो त्या दिसा भायर बोटीर आसले पयलीं आमी येयले थोडी मागीर फाटल्यान तो येतालो फाटल्यान तेचेर एक चड वार सुटला सारको रफ जालो दर्या सारको ते 2 जाण भायर सरले शिमा आनी तो गुंडापा म्हणटा तो मागीर आमी धांवले खूब जाण मागीर हांव गेलो तिजोर 5 मिटरांक म्हाका तो गुंडापा म्हणटा तो म्हाज्या फुड्यानूच सारको भितर गेलो मागीर तेका हांवें धरलो गोट आनी म्हाज्या फ्रेंडा शिंदिलो एका म्हणलें मातसो पळय हांव शिमांक पळयता म्हणलें वचोन मागीर तो शिमा आमकां दिसलो ना मागीर तो बुडलो तो मागीर तेन्ना म्हाज्या लायफान खूब जाणांक काडले उणें उणें 100 जाणां वयर तरी काडले हांवें आनी हालीं म्हाजे सुटल्या म्हणटा तूं हातिल्ले म्हणटा येत 2 जाण शिमा व्हडलो सुमेर आसलो बरो सुमेर आसलो म्हणजे बेस्ट सुमेर सारको मागीर कोवो मेलो म्हाका कांयच सुचना तेजें मागीर तो मेल्या बरो हांव रडलो खूब रडलो हे चड रड
एक पाट 60 एक पाट 60 रुपये एक पाट 60 70 रुपये एक पाट 70 रुपये ती आतां सगळे जाणटे आहा न्हू तांकां बरोवपाक येना कांय ना हांव मातसो शिकलो आयकलो ते म्हणटा तूंच सगळ्यान दवर तेजे सगळे हांव सारकें बरोवन दवरता डेट घालता आयची कितले पळयला तें बरयता माणका एक पाट 400 एक पाट 400 दोन पाट आणि 3 पाट तुका दिसता तुजे भुरगे हें काम फुडें व्हरतले हय कोत्तेले चड कोत्चे ना आनी एक 5-10 वर्सां तरी कोत्तेले आं आसूं भितर मागीर तितलें ना तेणी मागीर आतां पळय आतां कें चलता म्हणजे ह्या आतां 2-3 वर्सांक आतां फ्यूल प्रायस चड वाडला सबसिडी दिता गव्हर्मेंट ते पावना आमकां सबसिडी मागीर भुरगे नासतना कांय जायना भुरग्यांक पयशे दिना ते भुरगे पळयले जाल्यार तुजे हात येपार बिजनस तांकां आमी हिंदीन उलोवंक पडटा आतां गोंयकार सोडल्यार गोंयकार मेळना धोडेर आतां सोडल्यार सगळे भायलो लोक मेळटा गोंया आतां गोंयकार म्हणून आहा 100% आहलो 25% गोंयकार आहा 75% भायलो लोक आहा देल्लीकारांनी गोंया जाला फुडें तेच वयतले फिशिंगाक देल्लीकार अरे कितें म्हणटले अरे कांय माझ्या पायचे बिझनस हांवें सांगला म्हणजे माझ्या पायचे मागीर पायन सांबाळले मागीर आतां हांवें सांबाळले म्हाका दिसना ते फिशींग कपात जातलें कित्याक हांव आतां योग आमच्या हितून हांव म्हाजो भाव फिशिंगाक हें जाल्या ते हे फुडले एक एकलो तरी फिशिंगाक आसतलोच फिशिंगूय म्हणून आहा इनकम आहा ना न्हू जाता इनकमूय आहा लॉसूय आहा पूण तो तुजी तकली उजार करून नुस्तें मारपाक जाय आतां बागान चड ठेवून जालो आमचो पाय खूब उगडास आमकां ताल्ले आली ताल्ले आनी कोणाकूच नाका वणगा वणगा ओमतीला कोणाक माडांक आदी वताले कोणूय माडांक मागीर कोण म्हणलें काम ते करीत ना आतां हे माडांक गेलेले खोणटेले हा सोमार एक आहा न्हू लोक खायना ताका फकत बांगडो वसाड मोडली कितें जालें तें आडयान आनी पंपलें बारीक माग गेल्या वगले रे म्हणटा न्हू हां दर्यान वचपाची ती म्हाजे कडेन पासपोर्ट आहा पुर्तुगेजाचें ती जाली एक चेडूं पासपोर्ट करून जाली भायर वचपाक तें जाल्यार ते डॅडीची डॉक्युमेंट कितें आहा आसले फिशरमॅनाचे तें जाल्यार आहा म्हणून ती गेली पासपोर्ट येयली म्हणटकूच तेणी पळयना फुडें सामकी सापराय जाली तेका ती भायर मनीस पळय आसली 4 किलो पासपोर्ट मागीर म्हणाली तुमकां आनी कित्याक जाय हेळ्ळी म्हणाली खोटे कोणी चालवट येयलो आमगेर अरे 15,000 म्हणालो पिया तेका म्हणालो हें वता म्हाजे कडेन ना जाल्यार कितें घेवन वयतलोय